एकदा तुमचं वेलकम करता आईच्या व्लॉगान. आणि आईच्या दिसाची सुरवात हांगर झाली. जाल्ली आसा कॉफी पिवन. आता सगळ्यात पयलीं वयता हांव शोले आसागांवच्यान सिमेंट ड्रॉप करपाक. पावलो पिकअप लोकेशनार. पांचूच बॅग सिमेंट आसले जाल्यार हांव भायर सरता शोले वचपाक. केरला वंडी. हांगा पावतात कांयच न्हू भाई. हेंच्यांनी गाडी खाली केली. पयलीं ते गाडयेन इल्ले घातले 4 बॅग आनी एक हांगर खाली केली. 5 मिनटां सुद्दां रावचो पडोंक ना. ही आसली आईच्या दिसाची पयली ट्रीप. आतां हांव चल्लो परत रिटर्न घरा. नेक्स्ट ट्रीप कितें येता पळोवया आतां. आतां हांव येयलो घरा कडेन आनी म्हाका एक ट्रीप येयल्ली आतां. वास्को वचपाक. ते फाटल्यान आहा ते सगळे प्लास्टीक काडटा आनी साफ करता. हे सगळे साफ केले आनी ते दुसरे प्लास्टीक घातले भितर. आतां भायर सरता. ऑलमोस्ट हांव पिकअप लोकेशनाचेर पावलो म्हाज्या. कांदोलीम फुडें लेफ्ट सायडीन आसा. सो दीस इज माय पिकअप लोकेशन. सोरो व्हरपाक जाय. स्टॉक जालो लोड. हे तेजे परमीट कितें लागता ते. आतां चलया वास्को. वत ना तरी बेश्टो भायर उबो रावल्यार घाम सुट्टा. वाव, पावस येयलो. पावसान गाडी चलोवपाक आनीक मजा येता.
स्टॉक म्हाका हांगा भितर पावपाक जाय. हांगा व्हिडिओ काडपाक अलाउड ना हरशी. चल बाय, रिटर्न वयताना मेळटा. गाडी खाली करून येयलो. भितर खूब स्ट्रिक्ट आसले. वयताना म्हाजे ID घेतलेले, परत येताना म्हाका घेवचे पडले ते. चडशे विजिटर्स अलाउड ना भितर. चला आतां वयता घरा. एक बेस्ट काम जालें म्हाजें की म्हाका वयताना म्हापशेच्यान पिकअप मेळ्ळें. म्हापसा टू अंजुना. सो आतां हांव पयलीं म्हापसा वयता पिकअप करपाक. मेन म्हटल्यार गायज म्हाका असली भूक लागल्या. ऑलमोस्ट 2 जाली. फक्त 2 कॉफी मारल्या तेजेर आहा हांव घरा कडेन. बेगीनच्या बेगीन म्हापसा पावता आनी घरा वयता आनी जेवता. असल्या टायमार सारको गाडयेक क्रूज कंट्रोल जाय. Take the flyover. फायनली पावलो म्हापसा. एक जालो ते पोरवरी क्रॉस करून. In 400 meters, turn right. म्हापसा पावलो आनी लॅडर पिक केली. आता सायकल पिक करपाक जाय. And this is my second pickup location. हांवें सायकलूय पिक केली. आता चल्लो ड्रॉप लोकेशनार अंजुना. हांगात ऑलमोस्ट 4:30 जाली आनी बरें जालें हांवें वाटेक रावून एक ऑमलेट पाव खाल्लो म्हणून, नाल्यार भुकेन मरपाचो. फायनली ही आसली म्हाजी लास्ट ट्रीप आनी आतां चल्लो हांव घरा. वयता पयलीं सगळ्यान पयलीं कितें खाता. ऑलमोस्ट तरी भूक लागल्या म्हाका आनी मागीर चल्लो जिमान. तर गायज आयच्या खातीर इतकेंच. तुमकां जर व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा आनी असोच जर कॉन्टेंट येयल्लो जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा आनी इंस्टाग्रामार फॉलो करपाक विसरूं नाकात. चलो बाय.